घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जणिकल्या म्हणटा की Psalm chapter 139 verse 5. Psalm 139 verse 5. पाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. तुजो हात तुवें मुचेर दवरलाय. पाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय आनी तुजो हात तुवें मुचेर दवरलाय. तुजो हात तुवें मुचेर दवरलाय. त्या खातीर परत आमी हर एक दिसा वाचची आमच्या जिबेचे तकलेर आसचे अनेक उतार. आयजाया 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेता. आज चलोवंक देव तुमच्या मुखल्यान वेता. तुमची जिबीत तो नंदन करता. काश्याच्या दारांची तो पोड करता. लोंगडाचे आडांबे तो मोडून उडयता. सगळो दोंगर तो समतल करतलो. आज आमच्या जिवितान हर एक दीस येवसो दोंगर जांफ्रो अस्कत काय सो जांफ्रो इरा आयसो जांफ्रो अस्कत काय इरा अडकळसो दोंगर तो देव आज समतोल करतलो. उतार म्हणटा हे पळया. पाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. पाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. तुजो हात तुवें मुचेर दवरलाय. तुजो हात तुवें मुचेर दवरलाय आनी म्हाका तूं राखून व्हरताय. Psalm 139 verse 11 म्हणटा की काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीन जाल्यार verse 12 तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय. तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय आनी रात दिसा बरी परसळटा. रात दिसा बरी परसळटा. कित्याक तूं जावन आसाय म्हजो आसरो म्हजो देव म्हजो सोडवंदार म्हजो जीवदातर. त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. वाकण्या दिनवास ह्या सकाळचे संपूर्ण आमचे जिवीत त्या सोम्याच्या हातान समर्पित कर मागया. सोम्याची वर्ती काकूत आमच्या जण एकल्यांच्या वळण चित्र मागया. ताका अर्घा दिवया दिसा खातीर. सगळो हप्तो तो आमकां राखून व्हरतलो. सगळो हप्तो तो आमकां सांबाळून व्हरतलो. कित्याक आमच्या पाटल्यान मुखल्यान तो आमकां वेडो घालतलो. अवघडातून अनाहुतातून आज आमकां तो राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो. तस जाल्यार सोम्याक
काळजाचो अर्घ दिवन म्हणया तुझेर हांव विस्वासता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार सगळा कष्ट तर म्हाका निवार धनी जावन आसाय म्हजो आसरो म्हजो भरवसो म्हजो जीव जाता तूं जावन आसाय तुझेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुझेरच हांव पातयेता जेजू मोगाळा Psalm 139 verse 5 म्हणटागी पाटलान मुखलान तूं म्हाका वेडो घालताय तुजो हात तुवें मुजेर दवरलाय तुजो हात तुवें मुजेर दवरलाय ते समयाचो दैवीक हात आमी अनुभव करया ताची पदवी आमी अनुभव करया हे सकाळचे ताचे सकत आमी अनुभव करया जांफर आमी कामाक वयचेर आसा ह्या वेळार जांफर सकाळचेर तुमी खंय हे मागणे आयकून आसात आज देवाचो हात तुजे दवरलो आसा आज ती कावचिणी ती बिरान तुजी अस्कत तुज्यो अडकळ्यो हिरार तुका सोडून वेताली म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिता आसतना आयचो दीस आमी ताच्या हातांत समर्पीत करया परच्या दिसा भायल्या गांवांत एक भयण विदाऊट विजा बसार कामाक वचून आसली आनी कामां वेता आसतना कंटिन्यू तिचें काम जावन आसा बसार हे मागणें आयकोनचें आनी व्हिडिओ आयकोनचे आनी थोडी उतरां तिणें थंयच बसार बरोवन घेवची आनी उसारून वयची आनी कळीत ना ते कानांत इयरफोन घालून हे मागणें आयकूनच वेता आसतना सडनली ताका इमिग्रेशनान धरल्या वेळार कितें करचें म्हण कळीत जावना कावचेली आनी ती म्हणा लागली की सम्या जकारिया चॅप्टर 2 verse 9 तुंस म्हज्या भोंवतणी उच्याचो पागोर जावन राव तुंस म्हज्या भोंवतणी उच्याचो पागोर जावन राव तुंस म्हज्या भोंवतणी हांगा 4 इमिग्रेशन आसात म्हज्या पासपोर्टां फाटल्या वर्सांतून विजा ना आनी ह्या वेळार इंडिया गेल्यार म्हाका कश्ट आसा रीण आसा जे हांवें हातां घाल्लें काम तें पोंता पावना सम्या तुंस म्हाका राखून व्हर तुंस म्हाका सांबाळून व्हर सम्या जे कितें करूंक जाय तूं आज करताय सम्या म्हाका लजेक पडोवंक दिनाका म्हाका कश्टान पडोवंक दिनाका म्हाका साल्वर कर जेजू थोडो वेळ तिणें मागले आनी पासपोर्ट इमिग्रेशनाक दिलो आनी म्हज्या मोगाचें इमिग्रेशन चेक केलें जायते वेळ सोदले तेणी जायते वेळ सोदले विदीन 7 मिनिट्स इमिग्रेशनच्या हातान ती रावली 7 मिनिट्स सगळो पासपोर्ट चेक करून लास्ट म्हणली ऑल द बेस्ट गो कांयच तांकां मेळूंक ना कितें कांयच ना विसा नासतना 1.5 वर्सां 2 वर्सां जाली आनी ते इमिग्रेशन म्हणली ऑल द बेस्ट गो म्हज्या मोगाचे न्हू आज मागा तुमचो आज दीस आशिर्वादीत जावं दी आज ते जेजूचेर पातयेणी दवरा ती म्हणा लागली की देवाचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक ब्रदर हर एक दिसा देवाचे उतार हांव म्हज्या जिबेर म्हणत वेताली हर एक दिसा हांव बसता देवाचे उतार हर एक दिसा मागणें आयकता मात्र न्हय कामांत दनपराची आराधना भाग घेता जेजूचे संपूर्ण विस्वास दवरून हे फाटले दीस हांव काडून आसा फाटले 1.5 वर्सां कंटिन्यू हे मागणें आयकून आसा मात्र जायते देवाचें चित्रां बरोवन घेतलां मात्र न्हय म्हज्या जिबेर उडास आसा म्हज्या जिबेर हांव उसार नासा म्हज्या मोतीत उडास आसा 7 मिनिट इमिग्रेशनच्या हातांत सांपडला रे इमिग्रेशन म्हणजे पासपोर्ट कांयच मेळोंक ना असलो आमचो देव असलो आमचो बळवंत देव असलो आमचो जीवदातर आमचे समस्या तो जाणा आमचे कश्ट तो जाणा आमची अस्कतकाय तो जाणा आमची असमाधान तो जाणा आमची इराळे तो जाणा आमची गरज तो जाणा वय जावं तो इल्लीगल आसा रॉंग जाल्यार तेजी गरज तो जेजू जाणा जालो तेजे कश्ट जाणा जालो जेजू खंयच्या पर्पजा खातीर ती रावला त्या सुवातेर आनी तिचे मोतीन कितें आसा सगळें जेजू जाणा जालो
7 मिनट इमिग्रेशन हातात आसतरी जेजून तिका राखलो आनी सांबाळलो आनी त्याच इमिग्रेशन गो वस्तू भिया नाका आयचो दिसो बरो जावं दी म्हणून त्याच इमिग्रेशन सांगून तिका धाडले. असतोच जेजू आमच्या सांगात आसा. इमिग्रेशन तोंडांतल्यान म्हणलो देव आज तुका आनी म्हणटा भिया नाका पुता वस हांव तुज्या सांगात आसा. उतार म्हणटा की पाटल्यान मुखल्यान तुका वेडो घालतलो. तुजो हात तुवें मुजेर दवरलाय. तुजो हात तुवें मुजेर दवरलाय. त्या खातीर देवाचो हात तुजेर आसलो वयस जाल्यार खंयच्या अवघडाक खंयच्या अनवता खंयच्या कश्टाक पातका सांकळ्याक तूं सांपडचें न्हय. त्या खातीर आज त्या सुम्या सांगात रावया आनी म्हणया तूं म्हजो इश्ट. त्या इश्टा लागीं उलय आनी म्हणया वेळा आमचे दोळे एगडे भर धांपया इश्टा उलो मान म्हणया वेळा इश्ट मोगासो हर एक गरजेन म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट जावन आसा जेजू. म्हज्या मोगाळ इश्टा म्हज्या सांगाता तूं ये. कामाक वता आसतना भायर वता आसतना भितर येता आसतना इश्टा तूं म्हज्या सांगाता राव आनी म्हज्या सांगाता उलय आनी तूं म्हाका सांबाळून व्हर. सगळा बंदपणी तूं म्हाका सुटका लाभय. तुज्या कृपेन तुज्या सक्तेन तुज्या ध्यानान तुज्या फळान म्हाका भर. तुजे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता जेजू दयाळा दयाळ जे सदांच म्हाका विस्वास वर त्या सुम्याचेर म्हणा केदे व्हडले कश्ट तुजेर येवं दी केदे व्हडले अडकळ येवं दी कोणी तुका धरूं दी सांपडोवंक चिंतूं दी कांयच जावचें ना. देव तुज्या पक्षान आसा. तो तुका राखून व्हरता सांबाळ व्हरता. 11 वेळ म्हणया तुजेर रावपाक येता आमची चिबी त्या सुमेच्या हातान घालया आनी तो आमकां चलोवन व्हरूं दी. तो आमकां राखून व्हरूं दी. तो आमकां सांबाळून व्हरूं दी. वायट विघ्नांतान तो आमकां राखता. ताचे ते एक जावन रावा. हे भयणीक सांगलें की ऑल द बेस्ट यू गो. पासपोर्ट विसा ना आनी इमिग्रेशन ऑल द बेस्ट. 4 जाणांक देवान त्या सुवातेर ब्लायंड करून दवरलें. तसो देव न्ही गी आमच्या कश्टाक पावतालो. इतल्या कस म्हज्या मोगाचेर आमी त्या देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय. कित्याक देवाचे उतर आमकां म्हणटा गी आपूर बायन पळय देवाचे उतर आमकां म्हणटा की हर एका दिसा आमी केदाळ म्हणचे ते उतार जावन आसा. पळय म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 9 वर्स 18 पळया कित्याक घरचे वता तो सासनाक विचारना. ही भयण म्हणा लागली की ती शेअर करून लायफ ब्रदर म्हाका गरज आसा. हांवें एक जागो काणयतलो घर बांदूंक सुरू केला आनी इल्लेशें काम बाकी आसा. हांवें फाटल्या दिसान देवा लागीं मागला सम्या हें काम मूक दिल्या तक्षण म्हाका व्हर. म्हाका कांय प्रॉब्लम ना जेजू. तुवें म्हाका जाय तें दिलाय. म्हज्या भुरग्यांक हांवें बिग एज्युकेशन दिलां. आतांच हांवें जागो घेवन घर कंप्लीट जाता आसा ब्रदर. आनी खंडीच त्या देवान म्हाका सोडून घालूंक ना. ताणें म्हाका सांडूंक ना. साम 94:14 केदाळ जिबेचे तकलेर दवरा तुमच्या. साम 94:14 भोव आपूर बायन म्हणटा की आमकां देवा चिवता तो आपल्या पोरजेक सांडचोय ना सोडचोय ना. कित्याक पळय साम 94:14 सर्वेस्पर आपल्या पोरजेक सोडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. चिंतात की तुमी देव तुमकां सांडटा म्हणून. चिंतात की तुमी देव तुमकां सोडटा म्हणून. नो नेवर नेवर. 4 इमिग्रेशन 7 मिनिट्स होल पासपोर्ट कंप्युटर गेलो चेक केलो लास्ट म्हणाले ऑल द बेस्ट यू गो. पळय म्हज्या मोगाचेर देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कितें म्हणी आसा गे. असाध्य म्हणलें देवाक कितें म्हणी आसा गे. त्या खातीर जेरोम्या प्रवदी म्हणटा न्हय गे जेरोम्या 32:27 हांवच न्हय गे सर्वेस पळय देव सगळ्या मनशाक आसो इमिग्रेशन म्हज्या हातान. तुजें काम म्हज्या हातान. तुजी जिबीत म्हज्या हातान. तुजो फुडार म्हज्या हातान. तुजें आवक म्हज्या हातान. तुजें जें कितें वॉटेवर तूं चिंताय तें सगळें म्हज्या हातान आसा. म्हाका सगळें करूंक जायना गी. म्हाका कितें असाध्य म्हणलें आसा गी ना म्हज्या मोगाचेर. ते लूक 1:37 पळया देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. सिर्फ आमी फर्स्ट पावंडो
ताच्या सांगात रावंक जाय. सेकंड, कंप्लीटली सरेंडर करूंक जाय. थर्ड, पातकांतान परिपूर्ण आमी सुटका जोडूंक जाय. त्याच एका निसा देवाक आमी आराधन करूंक जाय. तोच आमचो सुमी आनी सडवंदार म्हणून आमी स्विकार करूंक जाय. हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आवड आयकूया. म्हजें नांव विणा. नोव्हेंबराच्या 13 तारखेक खेळटाना म्हजो पांय कुसकरलो आनी डॉक्टरा कडेन गेल्या वेळार एक्सरे काडन गूण जायना तरी MRI काडची म्हणली आनी MRI काडली. ती पळोवन डॉक्टरान तुवें 1 म्हयन्याचें रेस्ट करीचें, तातूंत दूख उणी जायना तर ऑपरेशन करीचें म्हळें. पूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. हांव सदांच रिपीट करतालीं. आतां म्हजो पांय ऑपरेशन नासतना गूण जाला. देवाक जावं अर्गां. तशेंच काल म्हजो दांत काडलो आनी रगत वेंचर रावनातलें. त्या हांवें सक्रमेंता मुखार म्हजो दांत काडिल्ल्या जाग्यार रगत रावचे खातीर मागलें आनी रावल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण बसयलें. आनी आज हांव साक्ष दितां. म्हजो दांत काडले कडेन रगत वेंचर रावलां. देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक्यू जिजस. म्हागेलें नांव गायत्री देसाय. खूब दिसां पयलीं म्हाका पोटदुखी स्टार्ट जाल्ली. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घातली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिली. सो हांव ते रिपीट करते आशिल्लें. डेली रिपीट करते आशिल्लें. आतां म्हाका तें पोटदुखी गूण जाला. ते निकनांनी म्हाका खूब उपकार केल्ले आसा. तेज खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 5 बसवण्यो ह्या सकाळच्या वेळा आमी जाणेक हुसाऱ्या पयलीं जावन आसा. मातय प्रमाणे शुभवर्तन 20:14-27. दुसरे जुवां प्रमाणे शुभवर्तन 20:8-12. तिसरे जुवां प्रमाणे शुभवर्तन 20:11-40. चौथे लुका प्रमाणे शुभवर्तन 20:11-10. परतून पांचवे जुवां प्रमाणे शुभवर्तन 20:14-14. सांगता म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 14:27. पण त्याच घडये जेजून तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवूच तो, भियानाका. जॉन चॅप्टर 8:12. जेजून परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 11:40. जेजून तिका म्हणालो, तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. लूक चॅप्टर 11:10. कित्याक मागता ते हर एक लोक घेता, स्वता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. जॉन चॅप्टर 14:14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. ह्या 5 बसवण्यांत आज देव म्हणटा की आमकां, जेजू म्हणटा की हांव तुका तें दितालो, हांव तें तुका दितालो. तस तुमी अर्गां दिवया. परतून हांगाशी 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मेरी. म्हाका सुप्रीम कोर्टान लेटर पोस्ट करूंक जाय आसलें. हांवें तें लेटर 18 तारखेर पोस्ट केलें. तें लेटर 30 तारखे भितर पावूंक जाय आसलें. म्हाका मस्त टेन्शन जालें तें लेटर पावता की ना म्हूण. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें की तें लेटर 30 तारखेक 4 दीस पयले पावूंक मागूंक सांगलें. डिवायन मर्सी टिमान म्हाका मॅथ्यू 7:7 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें रिपीट केलें. तें लेटर 4 दीस आसतना न्हय, 9 दीस आसतना पावलें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या जेजूक काळजांत जावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचेर देवाची धाराळ आशिर्वादा देवून यो म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव आमच्या कुटुंबान जेजून केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दितां. आमच्या 3 वर्साच्या नातीक 6 म्हयन्यांतानू शेळ सदांय आशिल्ली आनी घडये घडये ताप येतलो. सुमार वखद हाडल्यारय सुमार जावंक ना. मागीर आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिल्लें. तें आमी केदाळे सांगता आशिल्ल्या. आतां ताची शेळ गूण जाल्या आनी ताप येना. तशेंच आमची पूत सून भुरगें सकाळीं बेगीन पंत्यार बेंगलोर पयणार वताना
रान म्हण जात येवन गाडयेक आपटून गाडयेक मुखार मार जाल्लो तरीकी ताका कांय जावंक ना. देवान तांकां इतल्या व्हडल्या अजापातावन अवघडातावन राखल्याक देवाक अर्गां दिता. आमी ती पयणार बेसरतना देवाचें उतर किर्तन 119 7-8 रिपीट करता आसल्या त्या देवाच्या उतरा वरवीं देवान तांकां राखलां. देखून आमी देवाक अर्गां दिता. तशेंच डिवायन मार्सी ग्रुपाच्या हर एका सन्याक देव राखूं दी आनी तांकां दाराळ आशिर्वादांनी भरूं दी. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू, अलेलुया अलेलुया. मोठव्यांनी हाळागे सकाळच्या आमी या म्हज्या मोगाच्यान मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1 पळय एक घडीभर जेजू एका कोडकारा बरो करता. ह्या सकाळच्या वेळार हे बरवशें उतार जेजू एका कोडकारा बरो करता. हे कोडकाराची चिंता कितें आनी कोडकाराचे उतार कितें आनी जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर आयिल्ले उतार कितें आनी जेजू खंयची सकत आसा खंयची सामर्थ्य आसा म्हणून ह्या घडी आमी पळोवया आमच्या मोगाच्यान. दोंगरा तो जेजू सकला देवं तास व्हड लोकां जमो तशा फाटल्यान गेलो. वर्स 2 तो व्हड कोडकार येवन ताच्या मुखार सर पडलो आनी म्हणलो, सायबा तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. कोडकार जेजूच्या मुखार आयलो आनी सर पडलो. ताची गरज कितें म्हूण जेजू जाणा. त्या खातीर साम 9 वर्स 18 पळय एक घडीभर आमी त्या सुवातेर की त्या कोडकाराक कितें गरज आसली जेजू जाणा आसलो. कोडकार कितें गरज आसा की ते कोड्याचे द्वारी एका पिडेन तो कुसल्या कारणा खातीर म्हणटा की देवाचे उतार तो वळे कोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आनी तो म्हणलो, सायबा तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. कोडे द्वारी सगळे तेजे कूड कुसले जावं समाजेन ताका सायडीक दवरले जावं समाजेन कोणी ताका आदार दिनातली जावं आदार दिवंक ना जावं जाल्यार तो जावन आसा आमचो आदार. तो जावन आसा आमचो सर्वस्व जावन आसा. साम चॅप्टर 9 वर्स 18 एक घडी वाचया आमी. कित्याक गरजे वंताक तो सासनाक विसारचो ना. दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावंचो ना. आज बरवसो जावन आयलो ताचो बरवसो आज जेजून व्यर्थ करूंक ना. परतून एक घडी परत तेच सेंटेन्स आमी वाचया. कित्याक गरजे वंताक तो सासनाक विसारचो ना. फर्स्ट पॉइंट जावन आसा गरजे वंताक तो कोडकार आयलो आनी जेजूच्या पांयशी सर पडलो. त्या कळीत आसा समाजान म्हाका सगळ्यांक लुटून पयस दवरला. समाज म्हाका बरें करूंक जायना. समाजान म्हाका हेल्प करूंक जायना. समाज म्हाका आदार दिवंक जायना. समाज ह्या पिड्यान तर म्हाका नितळ करूंक जायना. एकलो समाजाचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर जैत वेल्लो आनी ह्या संवसारांत आसल्या पिडे सगळें आयिल्लो एकलो जावन आसा तो जेजू. ताच्यान मात्र म्हाका बरें करूंक साध्य आसा म्हणून संपूर्ण तो जेजूच्या आतां सरेंडर करता आनी सर पडटा. सायबा तुका खुशी आसल्यार प्लीज म्हाका तुज्यान बरें करूंक जाता. तुका खुशी आसल्यार कित्याक जेजू आदार जावन आसा. परतून साम 124 वर्स 8 पळया. सर्वेस्पराचीच नावी आमचो आदार. सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार. ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार ताणें रचला म्हज्या मोगाच्यान. त्या खातीर आमी ताच्या अधीन आसां. साम चॅप्टर 100 वर्स 3 पळया. साम चॅप्टर 100 वर्स 3 त्या सुवातेर देवाचे उतर भोव आपूण भायर म्हणटा की आमकां सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणेंच आमकां रचल्या. ताच्या अधीन आमी आसा. कोडकारा ताणें रचले. ताच्या अधीन तो गेलो आनी म्हणलो, सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका बरें करूंक तुका जाता. तेन्ना जेजू म्हणलो वर्स 3 पळया. जेजू आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हणलें, म्हाका मौन आसा, नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळ्ळे. म्हज्या मोगाच्यान तो गरजेवंता पावतालो जावन आसा. आमच्या समस्येंतल्यान आमकां सुटका लाभयतलो जावन आसा. जेजून ताका आपडलें आनी म्हणलें की म्हाका मौन आसा. तक्षण ताचे कोड नितळ्ळे. म्हज्या मोगाच्यान आज जेजूक जण एकला तो आमकां हात लावंक ताका मौन आसा. आमच्या समस्ये परिहार करून ताका मौन आसा.
कष्टांतून निवारूंक ताका मोन आसा, अस्कतकेतून भायर काडून ताका मोन आसा. आयचे दृढ पातयणी आमच्या सोम्याचे दवरया, विस्वास आमच्या सोम्याचे दवरया. संपूर्ण रितीन आमचे जिवीत जेजूच्या हातांत समर्पित करया. आमचे दोळे आमी धांपया. मोगाळ जेजू, वाडय म्हजो वाडताच, वायटांतून म्हाका निवार, अस्कतकेतून म्हाका सुटका लाभय. तुज्या मोगा लागीं म्हाका एक कन्न दवर, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आशिर्वाद म्हज्या जिवितान वळोवन दी. सगळ्या बंदखणींतून म्हाका सुटका लाभय. तुज्या स्पिरितान म्हाका तूं भर आयचे दिसा. सुम्या जसे कडकार येवन तुज्या लागीं सर पडूंक लागलो, ह्या सकाळीच्या वेळा हांव तुज्या पांयशी सर पडतां. सुम्या तुका खुशी आसल्यार आज ह्या कश्टांतून म्हाका निवार. तुका मौन आसा जाल्यार ह्या वायटांतून म्हाका निवार. तुका मौन आसा जाल्यार ह्या बंदखणींतून म्हाका सुटका लाभय. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आशिर्वादा, बेसांवां, कृपा, दैवीक सकत म्हज्या जिवितां वळोवन दी. जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. एक घडी भर. तुमचे खंयचे समस्या आसा सकाळीच्या वेळी जेजूच्या हातांत सरेंडर करा. सरेंडर ताका मौन आसा आनी खंडीत जावन तुज्या समस्येंत परिहार लाभतले, सुटका लाभतले. मोगाळा जेजू, आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तोणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, पिडेन ओळवळटल्या, ल्हान भुरगीं कश्टान आसल्या, इस्काला वचूंक जायना, कितें ना कितें पिडा जैत व्हरते आसा, एग्जाम तांची लागीं पावते आसा, शिकोवंक मोतींच कांयच ना. आज खंयच्या भुरग्यांची एग्जामी आसा, तुज्या रक्तान ताका नितळ कर. आज कोण इंटरव्यूक वचूंक आसा, कोण कामा लागीं पयले सुद्दां जॉयन जाते आसा, आज रिणान सांपडली भाव भयणी आसात, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, प्रत्येक कोणाची डिलिव्हरी डेट आसा. आज तुमी असले सगळं गरजे वता तुज्या मुखार रुपान तुजी दैवी सकत, तुजी पदवी, तुजी कृपा जण नेकला तें वळोवन दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. विशेष अनाउन्समेंटिंग आज फेब्रुवारीची 12 तारीख आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च बिरुंडा सिंधुदुर्गा. आज भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष मागणे आसतले. तशेंच फेब्रुवारीच्या 17 फ्रायडे आवर लेडी ऑफ एसेन्शन कॅथिड्रल डाऊन टाउन काचुबाग कारवार ह्या सकाळ 9 तावन 6 वरां विशेष आराधन येया आनी समेच्या मोगाक आमी अनुभव करया. फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर शेनवारा इन्फंट जीजस श्रायन पुष्पाश्रम मैसूर सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत येया आनी समेच्या मोगाक आमी अनुभव करया. तशें फेब्रुवारीच्या 21, 22, 23 म्हळ्यार मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, बुधवार सिंसो बुधवार सांज सबेस्तांव फिरगस फेर्मानूरू मँगळूर सांजे 4 तावन 8 वरां डायकन ह्या मांडवळे खातीर माग्या आनी त्या सुद्दां येया आनी समेच्या सगळ्या अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव बरिल्तावन उलयतां. हांव म्हजी सक्स दिवंक आसयतां. पयल्या स्वातेर वेळ केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. पयली सक्स म्हज्या नातीच्या 22 म्हयन्याच्या नातीच्या खाणाचो गुणो भितर वचून डाक्टराक काडूंक जायनासतना ताणें ऑपरेशन करूंक जाता म्हूण सांगलें. आमी बियान डिवायन मार्सीक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी मागलें आनी आमकां मागलो उपकार मेळ्ळो. दुसरी सक्स त्याच नातीच्या आंगार उदक पडून 2-3 हप्ते बळशें हॉस्पिटलांत आसलें. ताकाय आमी डिवायन मार्सीक पिटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी भुरगें बरें जालें. तिसरी सक्स म्हज्या पुताच्या खाणांत इन्फेक्शन जावन थंय 8-10 दीस हॉस्पिटलांत आसलो. आमी डिवायन मार्सीक पिटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी सदांच तें मागून आसलें. हांव थंय बरो जालो. चवथी सक्स म्हज्या भयणीच्या नात 10व्या क्लासींत आसा. ताणें बरें मार्क्स हाडूंक आमी पिटिशन घाल्लें. तें बऱ्या मार्क्सांनी बरें पास जावन पास जालां. 5ची सक्स म्हज्या पुताक काम नासलें आनी ताकाय आमी पिटिशन घाल्लें. ताकाय बरें शिकपाक काम मेळ्ळें. आजुनूय मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. हांव देवाक काळजांतावन आर्गां दितां आनी डिवायन मार्सी टिमाक हांव सदांच देवा लागीं मागतां. आर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां.
म्हज्या भयणींची साक्ष दिवंक आशेता. ताचो जागो विकूंक आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आमी तें सदां रिपीट करतले. हांव आजप म्हणलें बरी, कितल्यो अडकळी आयल्या रे. ताचो जागो बऱ्या तरान विकून गेलो. देवाक जावं अर्गां होगळाप स्तुती. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांक पाद्रबांक सगळ्यांक देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण आशेता. I am Derek from Mira Road. I want to thank Jesus for this wonderful miracle. My son was suffering from breathlessness and his fingernails turned blackish blue. He was diagnosed with stenosis and multiple deficiencies. We requested Brother Prakash to pray for my son, and he gave us a verse from Holy Bible to be repeated. Now his condition is much better. Praise the Lord for healing my son, and I want to thank Brother Prakash and his team too for praying for my son. My name is Lloyd from Mumbai. We were worried about the transfer ownership of our house to be completed without any issues. We had requested Brother Prakash's team to pray for us, and we were given a word of God to be recited, which we did every day. The house ownership has been completed after 2 months without any difficulties. We would like to thank Brother Prakash and his team and give praise to God for getting this work completed. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.